नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आणि हांव दिनेश नायक. आयज आमी गजाल करतले ते म्हटल्यारूच शिरोड्या मतदारसंघातली. शिरोड्या मतदारसंघात जर पळयत आसत जाल्यार आमी सध्या जो लोकां मदीं आसात, लोकांची समाज सेवा करपा खातीर मुखार आसा तो म्हटल्यारूच शिवप्रसाद शिरोडकर. हाणें आयज काँग्रेसीन प्रवेश केलो आनी काँग्रेसीन प्रवेश केल्या उपरांत एक तेजे कार्यकर्ते जे आसा हे थंय मोठ्या प्रमाणात उपस्थित आशिल्ले. हेजे वयल्यानूच कळोन येता की शिवप्रसाद जो शिरोडकर आसा हाका कशा पद्दतीचो थंय तेंको आसा तो. आमी जर फाटलो इतिहास जर काडून पळयलो आसत जाल्यार शिरोड्या मतदारसंघान जो आसा हो फाटली 1963 जर पळयलें आसत जाल्यार आमी म्हाका दिसता MGP थंय 5 फावटी निवडून आयल्यात. आनी जर मागीर जर पळयलो आसत, मागीरचो कळाव जर पळयलो आसत जाल्यार तो मागीर रामचंद्र प्रभू आसूं किंवा सुभाष शिरोडकर आसूं हांचे जर आमी जर तेंची वाटचाल जर पळयली आसत जाल्यार थंय जवळ जवळ 7 फावटी जे आसा हे काँग्रेसीन आपलो झेंडो जो आसा हो वयर काडलेलो आसा. आनी जर आमी तिसऱ्या रँकाचेर जर पळयलें आसत जाल्यार हालीं आमकां थंयच्यान कमळ फुलता आसतना दिश्टी पडटा. ते म्हटल्यारूच 4 फावटी जर आमी पळयले आसत जाल्यार 4 फावटी थंय BJP आयिल्ली आसात. मदींच 7 फावटी जेन्ना आमी म्हटलें की काँग्रेस थंय निवडून आयल्यात, सो अर्दी जी आसा कालावधी अर्दी आसा ही शिरोड्या मतदारसंघात बाय इलेक्शन जालें आनी सुभाष शिरोडकर जो आसा हो BJPन गेलो. BJPन वचून थंय बाय इलेक्शन जाल्या उपरांत ताणें थंयच्यान कमळ फुलयलें. आता जर शिवप्रसादाक जर आमी पळयलें आसत जाल्यार शिवप्रसादाचो ग्राउंड वर्क जो आसा हो बऱ्यापैकी आसा. ज्या पद्दतीन आमी थंयची ज्या पद्दतीन स्थिती पळयली आसत, आमी ज्या पद्दतीन शिरोड्या मतदारसंघात भोंवल्यात, आमी हेज्यान मुखार तुमकां तेजी कशा पद्दतीन लोकांची म्हणणी आसात, लोकांक कितें जाय कितें नाका हें बी आमी तुमच्या मुखार रोखडेच हाडटले. पुणून आयज जो शिवप्रसाद शिरोडकराचो जो रितसर प्रवेश जाल्लो आसा काँग्रेसीन, जर तर शिवप्रसादाक जर तिकेट मेळ्ळी आसत काँग्रेसीची जाल्यार म्हाका दिसता परत शिरोड्या मतदारसंघान जे हात जो आसा काँग्रेसीचो हो हात परत उखलपाची शक्यताय चडांत चड आमकां दिश्टी पडटात. अशाच अपडेटी खातीर पळयत रावात. हांव दिनेश नायक.